एमपीटीची आज जी चर्चा आशिल्ली ती सगळे स्टेक होल्डर्स जे आमकां सध्या जी वेसल्स ऑलरेडी जी सीन आसा पळय न्ही तितून 2000 टन नाफ्ता आसा तो एम्प्टी करपाक जाय, तो काडून दुसऱ्या वेसलांत घालपाक जाय, ताज्या संदर्भांतली चर्चा आशिल्ली आमकां. बट मेजर नाफ्ता काडपाचें काम इट वील कंप्लीट विदीन 4 days. म्हणजे आमी 1 ते 5 तारीख पर्यंत ते नाफ्ता सगळें काडपाचें काम जे आसा तें शिफ्ट करतले. आणि दिस नाफ्ता फ्रॉम दॅट बार्ज वेसल्स वी आर शिफ्टिंग टू द शीप. ती दुसरी शीप UAEच्यान येता ज्या मनशान हो नाफ्ता ऑलरेडी घेतलो विकत. द कस्टम हॅड गिवन द परमिशन्स, कस्टम हॅड क्लियर द एवरीथींग. आमी 1 तारखेच्यान जरी नाफ्ता काडपाक सुरू केलो, पूर्ण नाफ्ता त्या बार्जीन वता आणि बार्ज देन इट वील गो इन द डीप सी and that transfer the naphtha from that barge to the on that ship. आणि अशा पद्दतीन 5 तारीख पर्यंत हो प्रोसेस सगळो कंप्लीट जातलो. नो वी हॅव ऑलरेडी टेकन द परमिशन फ्रॉम द डिफेन्स मिनिस्ट्री टू लिफ्ट दीस पंप, हायड्रॉलिक पंप फ्रॉम हियर टू द दॅट नलिनी शीप. हाजी आमी जी परमिशन आणि बाकीचे सगळे पूर्ण रेखी जी करपाक जाय ती ऑलरेडी केल्या. ती जी शीप आसा नलिनी ताज्या सभोवती वी हॅव डन द बूम बेरिंग ताका म्हणटा, म्हणजे विच इज 2 feet इन द डीप आणि 1 feet अबाव द सी वॉटर लेवल बूम बेरिंग केलां. चुकून सुद्दां इफ इट इज अ स्पिलेज जाली, ऑयल स्पिलेज कितें स्पिलेज जाली जाल्यार आमी ते स्पिलेज जे आसा हे सगळें काडून घेवपाक शकतले. ह्या पुराय प्रकरणाक जबाबदार कोण तें खंय मागीर पळोवया. त्या खातीर आमी कोणाकूच आतां अरेस्ट कर आनी हें कर म्हणूंक ना, कारण ह्या सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन हे आमकां ऑपरेशन्स जे आसा हे ऑपरेशन पयलीं कंप्लीट करपाक जाय. आफ्टरवर्ड्स वी वील थिंक हू इज एट द फॉल्ट. बट आमी पळयतले, कारण दे ऑल पीपल आर कॉपरेटींग वीथ अस एट दीस मोमेंट. नाफ्ताची बोट पाकिस्तानाची, ताचेरूय पयशे करूंक सोदतात म्हूण काँग्रेसीन सरकाराक वडीर काडलो. काँग्रेस चवकशी मागता. मिलिंद नायकाक कित्याक सांगपाक ते परत परत स्लज म्हणून, कारण तो तितून इनवॉल्व जाल्लो आसा, त्याचो इंट्रस्ट तितून इनवॉल्व आसा, कारण तो स्लज म्हणून ती डिस्पोज करपाक सोदतालो. मिलिंद नायकाक कशें कळ्ळें ते स्लज म्हणून. आय एम सरप्रायज विथ द एक्स्ट्रा एन्थुजियाझम शोन बाय चीफ मिनिस्टर. आय अंडरस्टँड फर्स्ट वन रिजन इज टू सेव हीज चेअर बिकॉज यू वॉन्ट टू प्लीज हीज राजभवन. आमच्या देशाचें डिफेन्स खंय तरी कॉम्प्रोमायज जावपाक शक्यता आसा. आमकां हितून भंय दिसता की त्या बोटींतल्यान कसली कितें कर्मां आयिल्लीं आसा काय ना आयिल्लीं आसा तेजेर हें करपाक म्हाका दिसता केंद्रान जशी प्रत्येक गोष्टी जंय टॅररिजमाचे एक्ट इनवॉल्व आसता थंय SITचे कडेन सोपयतात, जावं एक स्पेशल टास्क फोर्स करून सोपयतात. म्हाका दिसता प्रायम मिनिस्टरान जो देशप्रेमीचेर खूब उलयता, जाका पाकिस्ताना बद्दल खूब दाखयत आसता तो, तेन्ना प्रायम मिनिस्टरान थोडो इंट्रस्ट घेवचो आनी त्या वेसलाचे पाकिस्तान लिंक कितें आसा तेजेर मातशी इन्क्वायरी करची, इन्व्हेस्टिगेट करचें. नाफ्तान भरिल्ले भरकटिल्ले टँकर बोटीक खंय इंजिनूच ना म्हूण BJPचो मुरगांवचो आमदार मंत्री मिलिंद प्रुडंटा कडेन उलयलो. परवानगी घेनासतना हे अरेस्ट मुरगांव पोर्टात हाडपी MPT खंय दोशी. MPT इज एट फॉल्ट. पोर्ट गोंयान ताका विचारनासतना हाडपाक जाय नासलें. इट इज नॉट अ वेसल नाव. When engine is not there, it cannot be called as vessel. Simple. तो बश्टो डबो तितून आहा तेजें नाफ्ता आहा पळय, इट इज कंटॅमिनेटेड नाफ्ता नाव. इट इज कंटॅमिनेटेड म्हणजे ताका नाफ्ताचोय दम ना खरें सांगपाचें म्हणल्यार. आतां तें मिक्स जालां उदक, नाफ्ता, पावसाचें उदक आनी सगळें, आनी दॅट इज कॉल्ड स्लज. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.